म्हजें नांव सनी कोस्ता, माजी पंच लोलये पंचायत। आज जालां कितें, म्हाका एक 2-3 फोन आयले कितें लोलयांक, लोलये पंचायतीक खास करून लोलयां, शेळी, पोळ्यांक ह्या वाठारांनी उदकाची समस्या आसा। म्हाका थोड्या लोकांक उदक मेळना, उदक पावना म्हणटरीच हांव आमच्या इन गोवाच्या रिपोर्टराक मेळ्ळां आनी मातशें म्हणलें बाबा पळोवन येया। आमी डॅमार आयले, डॅमाची परिस्थिती पळय कितें जालां ती। अशें करून हें सामकें हें पळयल्यार भयानक हें भीती वाडटा आमकां। म्हाका भिरांत दिसता, कारण हें उदक आनी एक म्हयनोभर आमकां पावतलें। समज पावस तर पडना जाल्यार म्हाका दिसना हें उदक आमकां पावतलें अशें। हांव फाटल्या दिसांनी एक मोठ्या अधिकाऱ्याक मेळ्ळो आनी ताका विचारलें हांवें, बाबा आमकां हे डॅमाचें कितें प्रॉब्लेम आसा, डॅमाचें उदकाचें लेवल जाला। तो म्हणलो कोण सांगता तुमकां, काणकोणकारांक म्हणलो आनी 3 म्हयने उदक पावपाचें सारकें म्हणल्यार उदक आसा डॅमाक। जाल्यार हें तुमी आतां तुमची नदरे मुखार आमी हाडटा, हें पळयात। कित्याक खास करून भिरांत दिसता, पावस तर पडना न्ही जाल्यार आमकां खूब त्रास जातले। देवा कडेन एकूच मागपाचें, जाता तितले बेगीन पावस धाड आनी हें डॅम भर म्हूण। शेळी, तानशी, लोलयां खुबशा लोकांक नळा उदक ना, लोक उदका लागून वळवळटा। जर उदकाचो पुरवठो जाय तितलो आसा जाल्यार ह्या लोकांक कित्याक लागून उदक मेळना दिसता तुमकां? कळना कितें टॅक्निकल तेंचें कितें फॉल्ट, कितें टॅक्निकली कितें प्रॉब्लेम आसा काय कितें। पण आज तर पळयल्या कडेन आसा थोडें उदक तरी आसा, पण हें उदक लोकांक पावूंक जाय आसलें। कित्याक पावना तें म्हाका दिसता परत आमी आमच्या काणकोणचे जे कोण येई जेई आसा तांकां विचारून पळोवचें पडटलें। पूण सरकारान एक लोलये पंचायतीक 2 कडेन व्हडली तळी बांदून काडल्यात। दोनी तळ्यांची लगभग किंमत 1,05,00,000च्या घरान आसा आनी ती तळी तशीच बांदून सोडल्यात। तें उदक सप्लाय जर केल्लें जाल्यार लोकांक हाजो फायदो नाशिल्लो। हांवें पयरूच एक न्यूजाक सांगिल्लें, चॅनलाक सांगिल्लें, कितें काय म्हळ्यार एक आमची लाडबाय म्हणटी आसा थंय तरी बारीकशी स्कीम करीत, कमीत कमी एक 15 घर आसा, 15 घरां केल्यार 15 घरांचो एक प्रॉब्लेम सॉल्व जाता। आनीक पोळ्यां म्हणटी व्हडली तळी बांदिल्ली आसा, ती जर उदक सप्लाय करत जाल्यार सगळीं पोळ्याकारांक उदक पावता। हें कित्याक लागून करना गव्हर्मेंट? हांव म्हणना ती कित्याक लागून दुर्लक्ष करता अशें म्हण, कारण कितलो तेंप जालो ती बांदून दवरल्या, बेश्टी पडंग पडले आसा अशें दिसता। कितें ती कोणा प्रायवेट बांदली अशें दिसता, कित्याक तातूंत खूब उदक आसा आनी तें उदक समज केलें जाल्यार पोळ्यां एक कमीत कमी म्हाका दिसता एक 20 ते 25 घरां तरी तें उदक पावतलें। सो जे आमचे काणकोणचे कोण हे अधिकारी आसात, हांव तेंचे कडेन विनंती करता, तुमी अशें लक्ष दियात आनी लोकांक अशें करून जे प्रॉब्लेम जाता तो मातसो सॉल्व करपाचे प्रयत्न करा। काणकोण तालुक्याच्या चापोली धोरणाचेर आयज आमी भेट दिली की हाजे उदकाचें लेवल कितलें आसा तें पळोवपाक। उदकाचें लेवल बरेंच सकयल देंवलां, पूण एक अधिकाऱ्या कडेन उलयल्लें तेन्ना अधिकाऱ्यान सांगलें की आनीक 2 म्हयने सुद्दां उदक पावस पडलो ना तरी उदक सप्लाय करपाक आमी समर्थ आसा म्हूण। एखाद्याक गरिबी गोश्ट आसत, पूण लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक तानशी पोळे ह्या लोकांक उदक मेळना। 24 वरांनी सुद्दां उदक सारकें मेळना, म्हळ्यार न्हावपाक प्रॉब्लम, कपडे धुवपाक प्रॉब्लम, जेवण करपाक प्रॉब्लम। जाल्यार तुमचे कडेन जर इतलो कोटा आसा जाल्यार उदक कित्याक मेळना म्हूण लोकांनी मोठो प्रश्न केला। त्याच बरोबर लोलये पोळे पंचायतीक 2 व्हडले तलाव बांदिल्ले आसात, पूण हे बांदून 1,05,00,000 रुपया सुमार इन्वेस्ट केल्यात आनी ती तळी फुल्ल भरिल्ली आसात। हें जर उदक लोकांक सप्लाय केल्लें जाल्यार टँकरांनी उदक सप्लाय करपाची गरज नाशिल्ली आनी घर बसले लोकांक सगळें उदक मेळटशिल्लें। पूण सरकाराची तशी करपाची इच्छा ना काय कितें म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला। आयज सरकार सांगता हर घर जल, हर घर नल, आनी इतलें आसून हर घर जल आनी हर घर नल जर दिवपाचें तुमचें आसा जाल्यार लोकांल्या हर घर नळ आसात पूण जल ना, आनी ताका लागून लोकांक उदक विकती घेवची पडटा। ताका लागून सरकारा कडेन आनी आमचे काणकोण आमदार जे आसात तांचे कडेन लोकांनी विनंती केल्ली आसा की जाता तितले बेगीन लोकांक जे तळी बांदिल्ली आसा त्या तळ्यांचें उदक दिवचें आनी डॅम हें जाता जाल्यार मातशें डीप घालपाची गरज आसा। कारण डीप जर तळे घालत आनी हे डॅमूय जर डीप घालत जाल्यार लोकांक भरपूर उदक मेळटलें अशें लोकांचो अंदाज आसा। इन गोवा खातीर रुशान प्रभुगांवकर, काणकोण।